Motor. शेखर नायक गोवा यूट्यूब चॅनल। हांव आतां करासवाडा 4 रस्ता करासवाडा जंक्शन म्हणटा थंयसर हांव आहा। ज्या जाग्यार ट्रॅफिक सिग्नल आहा फ्लायओवराच्या पोंदाक हांगासर आतां दिसून येयला म्हाका की हांवें आतांच पयलें हांव हेवटेन वयतालो की ह्या स्कुटरींक ट्रॅफिक डिपार्टमेंटान लोकां मारलेले आहा हांगा पार्क केल्या म्हणून। कित्याक त्या सायडीक तेंच्यांनी लोकां मारूंक ना, ह्या सायडीक मारलेले एका सायडीक पळय हेवटेन ज्यो आहात तांकां कांय करूंक ना। आनी तशें न्ही आतां हें जें जंक्शन आहा हांगासर गाडयो खूब पार्क केल्ल्यो असतात। आयज ट्रॅफिक डिपार्टमेंटान हांगासर आतां लोकां मारल्या स्कुटरींक ह्या पळयता हांव 2-3 जाण स्कुटरी व्हरोंक येयल्यात। ते आतां ट्रॅफिक डिपार्टमेंटाक कॉन्टेक्ट करतात, तांकां ते आतां फायन घालून तालांव दितले। आतां नवो कायदो केला फायन घालपाक ट्रॅफिक PI रात जाली काय PSI चलता म्हणून आनी कोणाक फायन दिवंक मेळना। हो आतां एक नवो कायदो केल्लो आहा। आतां सर मालन डिसोजा हांगा येयल्लो आहा की कोणाक जे आतां स्कुटरवाले येयल्लेले हांगासर व्हरपाक तांकां फायन दिवपाक आतां नव्या कायद्या प्रमाणे PI नाल्यार PSI रातचो PSI दिसाचो PI तालांव दिवचो पडटा। आतां हो कायदो केला। हाँ हे आतां गाडयो अशे येतात आनी अश्यो रॉंग सायडीन वयतात। बोर्ड दाखयला हेंच्यांनी म्हापसा म्हणून, हे तांकां पयलें दिसता जंक्शन हांगा ओपन आहा तें ओपन आहा दिसता। चडश्यो भायल्यो गाडयो येतात मागीर अश्यो वयतात डायरेक्ट हांगासून अश्यो चल्ल्यो। आता आम्ही करासवाड्या 4 रस्त्याक आनी फ्लायओवराच्या पोंदाक आसा। आनी आतां सांगचें म्हणलें की हांव आतां जस्ट घरा वयतालो, शेखर बाबाक पळयलो आनी तुका पळयलो आनी हांव उबो रावलो हांगा कितें जालां काय म्हणून। पळय जाल्यार हांगासर पळयलें जाल्यार ते स्कुटरींक हांगा पार्क करतात पळय तांकां ही न्यू सिस्टम आतां न्यू रूल येयला त्या प्रमाणे
लोकां मारले पळय आतां तांकां हे सबंद लायनीक लोकां मारल्या त्या सायडीक आहा तिवटेनूय तांकां आतां लोकां मारल्यात म्हाका दिसता म्हाका सगळ्यांक मारूंक मेळना की दिसता की आतां ही लोकां नीव आसात म्हणजे म्हाका दिसता थोडी लोकां हाडल्या तेंच्यांनी त्या प्रमाणे तेंच्यांनी गाडयेक ही लोकां मारल्या आनी हांगासली कोणाची काडल्या पळय तिवटेन आतां दवरता पळय तांकां तेंच्यांनी थोडी मारल्या लोकां आनी हांव आतां लोकांक रिक्वेस्ट करता की हांगा की हो कायद्या प्रमाणे आतां जळी मेळ्ळी आनी ताका आमी PI विचारले जाल्यार तो ताणें सांगलें की हांगासर रोडार गाडयो लागता म्हणून ताका लागून हे आमी लोकां मारल्या आनी खरंच बरोबर आहा ते एक्चुली हो रस्त्यारूच गाडयो जाता ह्यो फाल्यां कितें एक्सिडेंट जालो कितें जालें जाल्यार हेका जबाबदार कोण मागीर आनी तशेंच हे रोडाच्यान हो आतां रूंद रस्तो तिवटेन आसा अशीर रस्तो आनी ह्या रस्त्याच्यान येयलीकूच बिचोलच्यान बी येतले ते अशें टर्न घेता आनी तिवटेल्ल्यानूय वयता आनी फुडें कडेन पावलीकूच तोंडा कडेन सामकें कंजेस्टेड जाता म्हणजे लोक शिरकोन उरता ते तेन्ना हो हांगालो हो रस्तो आतां आमी उबे रावल्या पळय त्या रस्त्याचेर तेंच्यांनी एक तर गव्हर्मेंटान नाल्यार ट्राफिकान हे बसून तेंच्यांनी कितें तरी हे रस्त्याचेर करपा सोल्युशन करपा तशेंच हांगासर फ्लायओवर आहा तेज्या पोंदाक हांव केन्ना रातचो हांगा खुबदां लेट वयता जाल्यार हांगासर खुबदां एक एकदां भानगडी चल्लेले आसतात पूण गाडयेनी हांगासर बाटल्यो घेवन बसतात आनी कितें करता आनी हांगा लायटी पेटना काय तसोच त्या रोडाक हे हायवे आहा आमचो इंटरनल रोड आहा दोनाय सायडी थंयसरूय खंय लायटी पेटनात दोनदां पेट्टा आनी मागीर तिसरे हेजो सगळें बंद आसता तेन्ना हेजेर हांगासर हे पोंदांक सुद्दां व्हडलें फोकस दोन घालपाचें जेणे करून लोकांक हांगासर जपूर कोण आसा कितें जाल्यार दिसूं न्ही तशेंच आतां पार्किंग म्हणटा पळय हें पार्किंग काडटा आनी बरोबर आहा आतां पळय लोकांची सजेशन कशें आसा आमी एक दोग जाणांक विचारले तुमी हांगा गाडयो कित्याक लायता आतां तालाव पडलो मरे तुमकां ते सांगता कितें एक आतां हांगासर मॅडम मेळ्ळी टिचर तिका विचारलें तिणें सांगलें कितें हांगासर बोर्ड ना न्ही नो पार्किंग बोर्ड लाया पयलीं आनी एटलिस्ट कितें लोकांक तुमी एक 4 दीस पयलीं अवेरनेस करूंक जाय की बाबा हांगासर गाडयो लावं नाका हांगा गाडयो लायत जाल्यार आमी तालाव दितले म्हणून आनी बोर्ड लावंक जाय बोर्ड लायलेकूच कोण हांगासर बोर्ड लावन सुद्दां गाडयो लायता फाल्यां एक हांवें लायली गाडी बोर्ड जाल्यार म्हाका तुमी 500 न्ही 1000 रुपया फायन दिया तांकां कित्याक तुमी बोर्ड लायला आसतना हांगासर गाडी लायल्या म्हणून तशें करूंक जाय न्ही तशें करूंक जाय तुमी पयलो म्हाका दिसता हांगा 1-2 कडेन बोर्ड घालूंक जाय तुमी खंय खंय आहा थंयसर बोर्ड लावंक जाय तरी बोर्ड लावन लोक गाडयो लायतात जाल्यार तांकां तुमी फायन दियात तशेंच आतां फुडल्यान स्टॉलां काडलेली आसली पळय हांगासर बायपास हो रोडाक म्हणून स्टॉलां काडलेली ती स्टॉलां काडलेली तेन्ना तुमी थंयसर एटलिस्ट प्रोविजन रोखडोच तुमी हो पार्किंग म्हणून करूंक जाय आसलो न्ही जेणे करून गाडयो पार्क करूंक मेळटले आसले लोकांक पण लोक हांगासर लावचे नासले तेन्ना तुमी कांय करूंक ना ते एक बस स्टॉप सुद्दां ना हांवें फाटल्या फावटी तेन्ना तुमकां सांगलेलें उलयल्लें तुमचे हाचें की एक थंय बस स्टॉप करता आतां गर्दी आनी गरमी आहा आनी गरमेच्या दिसांनी लोक थंय बाबडे कशे उबे रावतात एक शेड ना नाल्यार हांगासर एक ह्या पुला पोंदाक येवन रावतात ते बस येयलीकूच धांवतात अरे जप करून धांवतना बायल मनीस कोण पडलो भुरगो बिरगो आनी कितें जालें बरें वायट जाल्यार हेका जबाबदार कोण तेन्ना हांवें कितलें सांगलें हेजेर आमी कांयच करिना आनी बारीक तुमकां सांगलेलें तुमकां शेड घालपाक तुमकां कितलो टायम लागता आतां रेडीमेड शेडी येतात आमी जळी मळी आमी आवटसायडीक वयता पळय तेन्ना आमी पळयलां इवन हते आतां गिरी पळय गिरी सुद्दां का बरी शेड घातल्या थंय भितर लायटी बियटी आसा फाटल्यान बोर्ड बी अरे तशें करा मरे हांगासर तुमकां जायना कितें करता तुमी म्हाका कांयच समजना आमकां परत सगळ्या हेचेर आमकां शेखरबाब तुमच्या माध्यमांतल्यान आमकां सांगचें पडटा हांकां कितें करता तर तुमी मागीर सांगलेकूच कोणाक फोन येता आमकां मागीर आमकांय तुमी ब्लेम करता उलयतात म्हणून आमी मुद्दमन उलयनात आमकां खाज ना तुमच्या बद्दल उलोवपाची कित्याक तुमी हांगासर कांय करिनात म्हणून आमी लोक उलयतात आमी उलोवंक पडले आनी आमी उलयलेकूच तुमचे दोळे उगडटात आनी तेन्ना तुमी येता हांव तुज्या माध्यमांच्यान सांगता हांकां परत हांव रिक्वेस्ट करता की ह्यो गाडयो आतां लोकांचे तालाव दिला पळय ताका तुमी थंयसर प्रोविजन करा आनी थंयसर तुमी कितें आतां प्रोविजन करून थंय तुमकां गाडयो लावंक दिया आनी एक थंय बस स्टॉप करा मेन म्हणटा तो बस स्टॉप ना हे सकाळच्या टायमाक सांजच्या टायमाक तुमी मुद्दम तुमी म्हाका म्युन्सिपाल्टीचे आनी कोण ऑथॉरिटी आहा तेंच्यांनी हांगा उबे रावचे आनी पळोवपाचें हांगासर लोकांची कितें परिस्थिती जाता ती आनी कशे लोक बाबडे रावतात ते आतां त्या दिसा आमी उलयल्ले पळय त्या दिसा आमी हांगासर स्टॉलां काडलेली तेन्ना हो एक माटो उबो केला पळय माटो वयर हे घालून प्लास्टीक बांदून सायडीकच्यान ग्रीन हे बांदून आनी थंयसर चिकन बिकन थंय विकताले चिकन आसले बॉयलर आसले भितर कोंबड्यो हे तांतयां आसली भितर आनी तो कोणें
कंप्लेन करणार आमी येयल्ले थंयसर शेखर बाब तुज्या हितून शेखर बाब युट्यूबाच्या हितून आमी तो हे केल्लो इश्यू केल्लो थंयसर आमी उलयल्ले तेजे आनी तेन्ना ते म्युन्सिपाल्टीचे येवन तेंच्यांनी ते माटवाक सील मारला. आश्चर्य पडटा माटवाक सील म्हणून कोण मारता तो एक्चुली खरो डेमोलिश करूंक जाय आसलो. तेंच्यांनी ते सगळे काडून व्हरोंक जाय आसले. तशें करूंक ना हेंच्यांनी म्हणून ताका ते आमकां शेटराक बी लोकांक मारतात पळय तशें तेंच्यांनी ते सील मारलेले ताका. आतां ते सील कितें तो काडून व्हरोन तेजेर थंयसर एक बस स्टॉप करूंक जाय आसलो तेंच्यांनी जेणे करून लोकांचे हांगासर गैरसोय जाता पळय ती बरी सोय जावपाची असो तेंच्यांनी एक तो सुंदर असो कित्याक हो मेन जंक्शन हे हांगासर बरो सुंदर असो एक बस स्टॉप लावंक जाय आसलो. ताका भितरल्यान बाबा लायटी बिटी घालून जेणे करून बशीक सुद्दां कोण लेट जाला जाल्यार भंय दिसूंक उपकारना की बिंदास थंय लायटी आहा म्हणटकूच रावोंक मेळोंक जाय तशें. आनी तशेंच ते फुडें ते जमजम कितें अफलातून आहा आनी म्हालो आहा तेंच्यांनी तेन्ना सांगलेलें की हेचे लायसन कितें ना म्हणून तोय बंद केल्लो. पण दुसरे दिसा पळयता जाल्यार ते परत चालू. म्हाका हे करता म्हणजे काय समजना जादूचो खेळ कसो हो. जादू केल्लेलो ना म्हणटा आनी दुसरे दिसा परत ते मांड ओपन जाता. हे कशें कितें काय समजना. म्हणजे हेजेर हांव म्हणटा कितें म्युन्सिपाल्टीचे मरे हेजेर खरें सांगशीत जाल्यार तालमील कांय ना. हो जाला भुरग्यांचो खेळ. भुरग्यांक कशें आमी लॉलीपॉप दिली की भुरगे उगी रावता तसो हो जाला खेळ. तांकां कितें तेंचें कितें जालें की ते उगी रावतात कांय हेजेर उलयनात ते. तेन्ना हांव सांगता परत म्युन्सिपाल्टी हे करता की हांगासर तुमी ते काडल्यान पळय इमिजिएट थंयसर तुमी एक बस स्टॉप रेडी करात थंयसर जेणे करून लोकांची थंयसर सोय जावनी बऱ्या हितून सोय जावनी. आतां गाडी रॉंग सायडीन गेले ते अशी येवन हांगासून येवन हो आतां रॉंग सायडीन गेला पळय खरी चुकी ती. चुकी म्हणजे कशें आहा हांगासर पयलीं काय सारकें हें ना तेंचें प्रोविजन ना सारकें. आतां म्हणून तेजी चुकी ना तो भायलो एमएच तो आनी एमएच जाले ते आमचे लोक हांगाच्यान अशे पासार जाता आनी व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो वयता. हांगाच्यान जेन्ना व्हडल्यो गाडयो वयता पळय त्यो फुड्यान पावता पळय तेन्ना हे सिग्नलाचे गाडयो येता वयरच्यान गाडयो येता पळय तेन्ना हांगा सगळें ब्लॉक जाता. पण हो एक्चुली खरो हो एंट्री खरी हांगा दिवंक उपकारना न्ही पळय. आतां व्हडली गाडी येयली ही येयली म्हणटकच कशें जातलें हांकां तसो टर्न मारूंक जाय न्ही. हो एक्चुली नाल्यार तेंच्यांनी हो रस्तो करूंक जाय की दाखोवंक जाय की बाबा हांगाच्यान वचोंक मेळटा म्हणून अशें तशें कितें तरी करूंक जाय. जेन्ना तुमी रोड वायंडिंगान ती फुडली शॉपां तुमी कॉलेप्स केल्ली पळय काडलेली पळय थंयसर तुमी ती पार्किंग दिया मरे. थंय तुमी पार्किंग करा आसली न्ही. लोक हांगा रावचो नासलो कित्याक थंय बोर्ड लाया आसलो तुमी आनी हांगा बोर्ड लाय की हांगा नो पार्किंग म्हणून. हांगा बोर्ड बीड कांय ना म्हणून लोक कशें लायतात. लोकांची हांव चुकी करिना. तुमी पयलीं प्रॉपर पार्किंग हे ते दाखयान लोकांक हां तेन्ना लोक लायतले. आतां पळय थंयसर तो आतां कसो गेलो हो आतां पळय रॉंग सायड हे पळय ही मस्ती पळय हां. मागीर हे थोडे लोक मरे हांव म्हणटा शेखर थोडे लोक आमचे भायले लोक आसात पळय मायग्रेंट लोक तेंची मस्ती खूब चलता. हांवें खूब कडेन पळयलां. हे आतां हे तेच लोक आमचो लोक अशी मस्ती करचो ना. हां हे आतां आमकां पळयलां आनी आड्डी मारीत येयल्यान पळय म्हणजे कसले मस्ते लोक आन पळय अशे. हेंचेरूय कितें तरी आळो घालूंक जाय सरकारान असले हेंचेर.